हांगा पैंगी बांदच्या बाबतींत विचार केलो जायत की आमकां सगळ्यात म्हणटा ती तळपण जेटी हो अत्यंत म्हत्वाचो विशय आसा. ताजे खातीर आमी जवळ जवळ 2 कोटी रुपया 2.5 कोटी रुपया सँक्शन जाल्ले आसा. ताजें काम ती प्रोसेस कंप्लीट हांव फुडल्या 15 दिसां म्हयने भितर ती कंप्लीट जातका पळयता आनी जाल्यार सुद्दां ती आतांय काम सुरू करपाक मेळटलें. म्हणजे खंयचोच भाग आमी सोडना. तळपण आसूं दी, गालजीबाग आसूं दी, हांगा वेलवाडा आसूं दी, म्हालवाडा आसूं दी, गाळयेक आसूं दी. म्हणजे आज उदकाचो विशय केलो जायत न्ही तो सगळ्यात आमकां गाळयें चिपळें ह्या भागांतलें म्हणजे एक प्रकारे जें आसा न्ही चौफेर विकास म्हणजे आमी खंयच्याच बाबतींत आनी तातूंत मध्ये म्हत्वाचो म्हणटा तो तिरवाळ जो रोड आसा तो खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लो आनी तो रस्तोय सुद्दां नवे रोखडेच आमचें काम सुरू करता. त्या संदर्भातले विशय सोदता. म्हणजे माल्लेकार म्हणटाले की आमकां केन्ना हॉट मिक्सींग मेळटलें ताजोय आमकां म्हाका दिसता आमचो कॉन्ट्रेक्टर करमली ताकाय पडलेलें आसा आनी ताजें काम केन्ना तरी फुडल्या दिसांक सुरू जातलें. म्हणटकीर एक प्रकारेन म्हणजे ह्या सिजन पर्यंत जें काम आमकां घाईतलीच म्हणजे पावस पडचे पयलीं ह्यो सगळे रस्ते आसा न्ही आमकां जे उरिल्ले आसा ते कंप्लीट जावपाक जाय. टार्गेट आसा.